आज आमी जेन्ना मडगांवची उदरगती खबर उलयतात जाल्यार एक सामको ग्लॅरिंग एग्जाम्पल जे सारके मडगांवचे हालत सामकी वायट जाल्ले आहा म्हणटे आमचे ओल्ड बस स्टँड पुलीस स्टेशना मुखार आसता आनी त्या बस स्टँडार पळोवपाक गेले जाल्यार ते बस स्टँड सुद्दां म्हणपा सारकें ना. ती शेड आसा ती पयशे कितलेशे बुराक आसा ताका पावसान लोकांक सत्री घेवन भितर उबो रावपा पडटा. बसपाचो एक बेंच सॉर्ट आसा चिड्यान बांदकाम केल्लो बेंच आसा ताजेर उदक देंवन येता पावसान. तेजे भायर आमकां हे रोडंट्स मेळटात कॉलेजर भोंवता ते दिश्टी पडटा आनी इतली घाण आसा सगळे गार्बेज उडयल्ली आसा ड्राय हे आसा वेस्ट आसा ते आनी बस स्टँड म्हणपा सारकें कांयच उरना ते. आनी हे हार्ट ऑफ द सिटी मडगांव शारान असले बस स्टँड आसात आनी कितलेशे सिटी बसीस हांगसून प्लाय जातात आनी ताजी दशा हे भाशेन आहा ती आमकां सामकें दूख भोगता. हांव फक्त म्हणटा मॉडेल मारगांव कावन्सील आसपण हे कसलो मॉडेल हे सामकें थर्ड क्लास मॉडेल बस स्टँड आसलें रिपेर सुद्दां करपाक तांकां एक तांची नदर वचना ते. आनी मडगांवां इतली जेन्ना हालत जाल्ली आसा आनी कोणाचें तेजेर एटेन्शन ना. आमचे मडगांवचो आमदारूय बी पावना दिसता म्हाका की त्या कारणाक लागून तो बस स्टँड हे भाशेन उरलो आसा. आमी डिमांड करता की जाता तितले बेगीन हे बस स्टँड मातशें रिपेर करचें आनी एक सामकें लोकांक यूज करपा सारकें एक कंडिशन करचो हो आमचो डिमांड आसा. The only message that we want to pass is that clean up the sorry state of this bus stop, which is being used by so many travelers, not only from Margao but coming across all over Goa. All we want is a clean Margao, a clean city, a clean hygienic place for people to sit and utilize these public services. Oi.